भाव भयणीनो, फाल्यां 14 तारीख, आयज 13 तारीख, आयज सांजेर 9 वाजता सुरू करून 12 वाजता मोदयांनी पासून आमी एक ल्हानसो नायट विजील करतले. हांव केरीत भाशेन मागपाक ह्या कारणा पासून हो सगळो घुसपागोंदळ जेन्ना जाता आयचे वाचपांनी आमी जे भाशेन नियाळ्ळा देवाचेर विस्वास दवरुया. तुमचे मदले कोणाक खुशी आसा तांणी येवन भाग घेवंक जाता, नाजाल्यार तुमच्या घरांतूच रावून तुमी लायव स्ट्रीम जातले आमच्या एस एफ एक्स चिकाली यूट्यूब चॅनलाचेर, तातूंत तुमी भाग घेवंक जाता. पूण सगळीं आमी केरीत भाशेन मागण्यान घोट रावया. आयच्या दिसाक आमचे ल्हान ल्हान सॅक्रिफीस, आमचे ल्हान ल्हान उपास, म्हणजे आख्खो दीस उपास करूंक नाका, पूण ल्हान ल्हान आमचे सॅक्रिफीस आसात ते आमच्या राज्या पासत, ह्या सगळ्या उमेदवारां पासत आनी आमच्या लोकां पासत आनी मांडावळ सांबाळटल्या पासत आमी केरीत भाशेन भेटोवया. फाल्यांच्या दिसाक सगळ्यांनी भायर सरचें. आनीक एक पावटी उलो मारता, कालच्या दिसाक जे व्हिडियो व्हायरल जाले तुमकांय मेळ्ळे आसतले म्हाकाय मेळ्ळे, ताचे विशीं हांव सांगपाक सोदतां, आमच्या लोकांक सांगपाक सोदतां आनी दुसऱ्यांकूय कोणूय आयकता जाल्यार तांकांय आयकून दी. पूण कालच्या दिसाक जेन्ना हे व्हायरल व्हिडियो येयले तेन्ना म्हाका जाल्यार राग येयलो आनी हांवें म्हणलें एलिसांवूच नाका, हे पावटीक हांव मत मारचो ना. त्या उपरांत हांवें फोन बंद केलो आनी मातशें मागणें केलें, आनी मागणें केल्या उपरांत म्हाका दुसरे भाशेन दिसलें आनी दिसलें म्हज्याय लोकांकूय सांगपाक आनी सगळीं जीं कोण आयकता तांकांय सांगपाक, कान आसलेल्यांनी आयकुचें. हांवें हे भाशेन चिंतलें, म्हणजे मागणें केल्या उपरांत म्हाका दिसलें अशें करचें, हे व्हिडियो बीन बंद कर, ताची साफाई बीन आतां कडेन कोण दितले तीय कुशीन काड, ती कांयच नाका. पूण फाल्यां म्हजें मत मारपाचें आसा तें एकदम गरजेचें, हांव म्हजें मत मारतलो. मत मारल्या उपरांत निकाळूय येतलो आनी निकाळ आयल्या उपरांत जें कितें तें व्हायरल व्हिडियोनी आयिल्लें आसा तें जरी तर सत जाल्यार हांव लोकांक उलो मारतलो. ह्या असल्या आमदारांक मंत्र्यांक जे कोण आमी वेचून काडटात असलो घात करतात आनी आमच्या मताक जरी तर ते वालोर दिनात तांकां रस्त्यार हाडून मार घालपाचो. पाद्री कसो म्हणपाक जायना म्हज्यान, पूण सद्याक जे भाशेन हें आख्खें षडयंत्र रचलेलें आसा आमकां फटोवपाक, आमकां दिशाभूल करपाक, मातशें सारकीं रावया. त्या पासत म्हाका दिसलें, मागणें केल्या उपरांतूच दिसलें जरी तर हें सत जाल्यार असल्यांक पयलीं लिसांव जावं दी, आमचें मत सारकें आमी मारून दी. आमी आयज पासून जायतें चिंतलां, आमी स्टडी केल्या आमच्या उमेदवारांची, मत मारतलो हांव वचोन आनी मत मारल्या उपरांत निकाळ येयल्या उपरांत तांकां बारीक पळोवन रावतलो. आनी जरी तर म्हजें मत मारलां तें म्हज्या मताक वालोर दिना, म्हज्या मताची खेबाडां करता, असल्यांक धरून हाडून रस्त्यार हाडून मार घालतलो. हांवें चिंतलां हे भाशेन, तुमकां जरी तर दिसता तुमी असल्यान चिंतचें जाल्यार येयात बराबर, पळोवया हे आमकां कितले फटयतात ते, कितले आमच्या गोंयची वाट लायता ते पळोवया. हांव जाल्यार पळयतलो म्हजें गोंय कोण हे भाशेन वाट लायता आनी आमच्या म्हज्या मताची कोण खेबाडां करता, हांव ताका पळोवन घेतलोच, मार घालतलोच. तुमकां जरी तर दिसता येयात मुखार, इल्लीसांव बरे भाशेन करया, बरे भाशेन आमी चिंतलां, देवा लागीन मागलां, तयारी केल्या, मागणें केलां, हें सगळें मनान दवरून देवाचेर विस्वास दवरून मत मारुया. कोणूच भायर रावचें न्हू, मत मारिनासतना रावचें न्हू, आमचें मत इबाड करचें न्हू. तेच बरोबर ह्या सगळ्या घुसपागोंदळान आमचीं मतां फोडून उडोवचीं न्हू. बरे कँडिडेट्स जे आमचे मुखार आसात तांकां आमी पळयल्यात, आडगां नाडगां आसात ती चलतलीं, ह्या दिसांनी रेड चलतली. आतां आयच्या दिसाक केरीत भाशेन जायतें जातलें, आमच्या दोळ्या मुखार जायतीं सतां येतलीं, तें पासून आमकां नाका कितें सत तें. मत मारपाचें आमी चिंतलोलें आसा आनी आमचो कँडिडेट आमी चिंतलेलो आसा, बरे भाशेन मारुया, देवाक मागणें करून मारुया. देव आमकां वाट दाखयतलो आनी आमचें गोंय सांबाळपाक आनी आमच्या गोंयांक बरो सरकारी पावटी घेवपाक देव आमकां आदार दितलो. हो म्हजो भरवसो आनी हो म्हजो भावार. तुमकांय जरी तर दिसता म्हजे बराबर हो भावार धरचो, हो विस्वास धरचो, जाल्यार बी करेजस आनी मुखार सरात, आमी आमचें गोंय सांबाळया.